ताका बसलोल्या मारान ताणें आमकां बरें केलें. आमकां ताणें कित्या पासून बरें केलें तर पातकाच्या रोगा पासून. मोगळा भाव भयणानो, आयज आमी दुसऱ्या सामुएलाच्या 7व्या आविसरांत पावलेले आसात आनी पयल्या 3 वळींनी आमी आतां पळोवया. फाटल्या कार्यावळीन आमी पळयल्लें आसलें की दाविदान जेरुजालेम आपणाच्या ताब्यांत घेतलें आनी ती ताजी राजधानी ताणें केली. उपरांत हिराग, जो सोरोचो राजा आसलो, ताणें जायन पर्वताचेर दाविदा पासत व्हड घर बांदलें आनी निमाणे सुवातेर दाविदान ती कोराराची पेट जेरुजालेमाच्या शारांत हाडली. एका राती जेन्ना दावीद आपणाच्या घरांत आसलो तेन्ना तो कोणाच्या संबंदी येवजूंक लागलो. म्हाका अशें दिसता की ती रात पावसाची रात आसूंक जाय. भायर पावस पडटालो आसूं येत आनी दावीद त्या पेटीची म्हणजे कोशाचो उगडास करतालो, जो तंबूत दवरलेलो आसलो. कदाचित दाविदाक पावसाच्या थेंब्याचो आवाज त्या तंबूचेर पडटा आसतना आयकूंक आयलो जायत आनी ताका दिसलें जायत आपूण तर इतल्या व्हड आनी बऱ्या घरांत आसा, पूण देवाचो कोश खंय आसा? एका तंबूत हांव ताच्या पासत घर बांदतलों. दाविदान नाथानाक आपयलो, जो ताजो बाकणार जावन आसलो, आनी ताच्या मुखार आपणाचें मन उक्तें केलें. ताच्या मनांतली येवजण ताणें ताका सांगली. ताणें म्हटलें, हांव बऱ्या घरांत रावतां, पूण देवाचो कोश तंबूत आसा. नाथानान दाविदाक सांगलें की तूं तुजी येवजण पूर्ण कर. आनी ह्या सुवातेर आमकां दिसून येता की बाकनारूच चुकलेलो आसलो, कारण नाथानान म्हटलेलें आसलें, वच आनी तुज्या मनांत जें कितें आसा तें तूं कर. देव तुज्या सांगातान आसा. जर त्या सुवातेचेर हांव आसलो तर हांवूय अशेंच म्हणटलो आसलो. दावीद तर एक खुनी मनीस जावन आसलो. बरोच पयलीं ताणें खून केल्लो आसलो आनी देवान ताका सांगलेलें आसलें की तूं म्हज्या पासत मंदीर बांदचो ना. तरी पूण दाविदाचे खुशेक देव मान दिता. म्हाका दिसता आमी त्या मंदिराक सोलोमोनाचें मंदीर म्हणटा आनी चूक करता, कारण दाविदानूच त्या मंदिराक लागणाऱ्यो सगळ्यो वस्तू एकठांय केल्ल्यो आसल्यो आनी बांदप्यांनी त्यो त्या सुवातेचेर हाडलेल्यो आसल्यो. बांदप्याची उलोवणी करून सगळें थाऱ्यार घालचें काम दाविदाचें जावन आसलें. सोलोमोन फकत ताजी येवजण मुखार व्हरता. नातानाच्या चुकीक देवान सुदारचें पडलें. देवान ताका सांगलें, जें कितें तुवें दाविदाक सांगलें तें सारकें कर. वच आनी दाविदाक सांग की तूं म्हज्या पासत घर बांदूंक सोदता, त्या पासत हांव तुजी स्तुती करतां. हांवें ताका ह्या संबंदी केन्नाच कांयच म्हणोंक ना. म्हज्या मनाक कोणाकूच तशें करूंक हांवें सांगूंक ना. देव ताच्या लोकांक तंबूंत मेळूंक वेतालो. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार देव लोकांक त्या सुवातेचेर परगट जातालो. तो खूद आपूण लोकांच्या मुखार वेतालो. म्हणून 2000 वर्सां पयलीं जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आनी तो मनशाचे कुडीन आयलो. जोआचो पयलो आविसर आनी 14वे वळीन हें आमकां वाचूंक मेळटा. सोबद मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो आनी आमी ताजी मोहिमा पळयली. ती बापाच्या एकल्याच पुताची मोहिमा. आमच्या मदें ह्या सोबदाचो अर्थ जावन आसा, ताणें आपणाचो तंबू ह्या सुवातेचेर म्हणजे आपणाच्या मदें उबो केलो. तो तंबू आयज आमच्या मदें उबो आसा.
तोच म्हणजे दोनी जेजू क्रिस्त खूद जावन आसा. कपड्याचे तोंबूत आमकां मेळूंक येवचे सुवातेर तो आमकां मांसाच्या तयार केल्ल्या तोंबूत मेळूंक आयलो. तो ह्या पृथ्वीचेर आयलो आनी आमच्या मदीं जियेलो. देव सदांच आपणाच्या लोकां मदें रावलोलो आसलो. आपणाच्या लोकांक तो परगट जालो. मोगाळ बाबणो, मंदीर बांदपाची येवजण दाविदाची जावन आसली, पूण ही येवजण देवाची नासली आनी त्या पासत देव ताका ह्या संबंदी वोडपण दिना. 8वी ओळ देव ताका म्हणटा की जेन्ना आमी तुका विचून काडलो तेन्ना तूं एक मेंढरां राखपी राखणो जावन आसलो आनी हांवें तुका म्हज्या लोकांचेर राजा केल्लो आसा. 9वी ओळ देवाच्या पुस्तकांत दाविदाचो नंबर 1 व्हड मनीस जो ह्या पृथ्वीचेर रावलो ह्या संबंदी येता. दाविदान बरें राज केल्लें आसलें आनी देवाच्याय सांगातान तो आपणाचें बरेंच राज करतलो आसलो. 10वी ओळ हें सगळें देव करचो आसा. लक्षांत घेयात तो कितें करचो आसा. हांव म्हज्या इस्रायल लोकां पासत एक सुवात दितलो. हांव तांकां त्या सुवातेचेर दवरतलो, म्हणजे ते आपणाचे सुवातेचेर रावतले आनी ते त्या सुवाते वेल्यान मुखार केदींच आलचे नात. मोगाळ बाबडांनो, हें जायत्या वर्सां पयलीं म्हटलेलें आसलें. खरें पळयल्यार देवान हें 3000 वर्सां पयलीं म्हटलेलें आसलें आनी आजुनूय हीं उतरां पूर्ण जावंक ना. पूण देव ताजीं उतरां पूर्ण करतलो. 11वी ओळ देव नातानाक म्हणटा की तूं वचून दाविदाक सांग, हांव ताचें घोराणें स्थापन करतलो. दावीद म्हणूंक लागलो, हांव देवाच्या पासत घर बांदतलो. पूण देव म्हणटा, दावीद, तूं तें करूंक शकचो ना. तुजे हात रोगतान भरलेले आसा. तूं म्हज्या पासत घर बांदूंक शकचो ना. पूण म्हाका तुज्या मनांतली खोशी खबर आसा. म्हजें घर बांदचो मान हांव तुका दितलो आनी हांव तुजें घर बांदतलो. आनी देव हें ताजे खुशे भायर वचूंक शकना. आयज आमच्यांतले जायते लोक गरीब आसात. ताजें एक कारण म्हणजे आमी देवाच्या पासत खूब उणें काम करतात आनी असले सुवातेचेर येनात ज्या सुवातेचेर देव आमकां आपयता. देव आमकां ज्या सुवातेचेर उजार करता त्या सुवातेचेर आमी वचून काम करूंक जाय. दाविदा वरवीं देव आमकां जायत्यो गजाली शिकयता. दाविदाची खुशी आसली की ताणें देवा पासत कितें तरी करचें, पूण देवान ताजे जिवितांत ताजे येवजणे परस व्हड काम केल्लें आसलें. 12वी ओळ हें एक वेगळेंच तरेचें जावन आसा. नव्या करारांत आमकां वाचूंक मेळटा की जेजू क्रिस्त कुडीच्या वरवीं दाविदाच्या वंशांत जल्माक आयलो. देव दाविदाक म्हणूंक लागलो, तशें सगळें जावन पावतलें. देव सोलोमोना संबंदी उलयनासलो तर तो जेजू क्रिस्ता संबंदी उलयतालो. ह्या सुवातेर सोलोमोनाची खबर आमकां पळोवंक मेळटा, कारण दाविदा उपरांत तोच ह्या संवसाराचेर म्हणजे इस्रायल परजेचेर राजा जावचो आसलो आनी ताच्या उद्देशीं देवाची येवजण पूर्ण जावची आसली. जें कितें घडचें आसा तें दोनया जेजू क्रिस्ता संबंदी आनी देवान दाविदाक बासावणी दिल्ली आसली त्या प्रमाणे घडचें आसलें. हांव ताजें राजासन सदांकाळ स्थापन करतलो. हीं देवाचीं उतरां सोलोमोना संबंदी नासून जेजू क्रिस्ता संबंदी जावन आसलीं. जेजू क्रिस्त एक दीस दाविदाच्या सिंहासनाचेर बसतलो. वो गाब्रिएलाचो संदेश मारये पासत जावन आसलो. लुकाचो पयलो आविसर आनी 32वी ओळ. तो व्हड
जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटले. आनी ताजो बापूय दावीद आजे सिंहासन दोनी देव ताका दितलो. 14वी ओळ. परत एकदां देव कितें करतलो ह्या संबंदी आयका. हांव ताजो बाप जातलो. पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत दोनूय जेजू क्रिस्तान मारी मागदालियेक म्हटलें, जोआवाचो 20वो आविसर आनी 17वे ओळीन, म्हाका दवरून रावं नाका. हांव आजुनूय बापासरशीं चोडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशीं वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशीं, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशीं हांव चोडून वेतां. सोरेस्पोर दोनया जेजू क्रिस्ताचो बाप जावन आसा आनी ताजे वरवीं आमी ताजीं भुरगीं जावन आसा. जोआवाचो पयलो आविसर आनी 12वी ओळ. पूण आपणाक मानून घेतलेल्या सोमेस्तांक आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. जेन्ना हांवें जेजू क्रिस्ताक म्हजो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो तेन्ना ताणें म्हाका ताजो भुरगो करून घेतलो. हो अधिकार फकत जे कोण दुनिया जेजूचेर पातयेवन रावतात आनी ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेतात तांकांच फावो जाता. मोगा बाबणानो, आयज जे कोण पवित्र पुस्तकाचें शिकप करतात आनी देवाचें उतर सदांच आयकतात तांकां खबर आसतली की दुनिया जेजून आमच्या पसत कितलें दूख आनी त्रास सोंसले ते. जेन्ना आमी पातकी आसले आनी पातकान जियेताले तेन्ना आमकां खास्त फावो जावंक जाय आसली, ती ताणें घेतली. आनी आयज आमकां ताणें जिवंत देवाचीं भुरगीं केलीं. हें करच्या बसत ताणें जायतें दूख आनी त्रास सोंसले. खुर्साचेर ताका खिळायलो. हें कित्याक बसत? तुका आनी म्हाका सुटका दिवच्या बसत. जर दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवंक नासलो जाल्यार तुका आनी म्हाका सुटका फावो जावची नासली. आयज आमचें जिवीत आमी दोनूय जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवया आनी नितळ जावया आनी परत पातक करिना जावच्या पसत आमी मागणें करुया. मोगाळ बाबणानो, आयजेयाचो 53वो आविसर म्हणजे 50 आनी 3वो आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. तो आविसर दोनूय जेजून सोंसलेल्या दुखां संबंदी आमकां दाखलो करता आनी ताजें कितलें दूख आसलें हेंय तो आमकां दाखलो करता. 4 ते 6 वळींनी आमी वाचून पळयल्यार आमकां हें सगळें दिश्टी पडटा. ताका बसलोल्या मारान ताणें आमकां बरें केलें. आमकां ताणें कित्या पासून बरें केलें तर पातकाच्या रोगा पासून. पातका वरवीं जें मरण तुका आनी म्हाका फावो जावचें आसलें तें ताणें आपणाचेर घेतलें. आमची पिडा ताणें आपणाचेर घेतली. जरी दाविदाच्या वंशान व्हड पातक केल्लें तरी देव आपणाची येवजण दाविदाच्या वरवीं पूर्ण करचो आसलो. दाविदाच्या वरवीं देवान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. जेजूचो जल्म आंकवार ओस्तोरेगे जावचो आसलो आनी तोय आब्रामा वरवीं जुदाच्या घराण्यांतल्यान तो जावचो आसलो. आनी आतां आमकां समजून आयलें की तो दाविदाच्या वंशांतल्यान जल्माक आयलो आसा म्हूण. आनी हें जेन्ना दाविदाक समजून आयलें तेन्ना दाविदान खूब खुशालकाय भोगली. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 7वो आविसर आनी 20वी ओळ. मोगाळ बाबणानो, तुमी केन्ना देवाच्या मुखार तुमचें काळीज पूर्ण उक्तें केलां आनी सगळ्यो गजाली दोनूय जेजूक तुमी सांगल्यात काय तुमच्या लागीं सांगपा सारकें कांयच उरोंक ना? हीच दाविदाची परिस्थिती जावन आसली. ताणें आपणाचें काळीज देवाच्या मुखार उक्तें केलें आनी तें रिकामी जालें. तो देवाच्या मुखार बसून आसलो. जेन्ना हांव प्रवास करतां तेन्ना मागणें करूंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगता.
हांव परमेश्वराक सगळें सांगता आनी म्हज्या लागीं आनी कितें आसा सांगपा सारकें हाजो हांव विचार करतां. खरेंच मोगा भाव भयणीनो, आमचो देव कितलो बरो आनी कितलो उत्तम जावन आसा. 21वी ओळ, दावीद खूब बरो भुरगो जावन आसलो म्हणून देवान हें सगळें दाविदा पसत केल्लें काय कितें? मोगा भाव भयणीनो, दावीद बरो मनीस नासलो आनी हांव आनी तूं बरो आसा म्हणून देवान आमकां आयज साल्वार करूंक ना. तर देव बरो म्हणून ताणें सगळ्यो गजाली आमच्या बऱ्या पसत केल्ल्यो आसात. देवान दाविदाक जें कितें सांगलें तें सगळें दाविदान केलें. आयज आमी देवा पसत कितें करतात? आमी ताज्या पसत कितें केल्लें आसा आनी देव आमचे पसत कितें करता हें केन्ना तुवें पळयल्लें आसा? दाविदान तर देवाच्या पासत जायत्यो गजाली करून पळयल्यो, पूण वेळा प्रमाणे त्यो गजाली ताज्या पुता वरवीं पूर्ण जावंक पावल्यो. आयज आमच्याय काळजांत जायत्यो गजाली आसतल्यो. हांव अशें करतलों, हांव तशें करतलों, हांव देवा पासत हें दितलों आनी तें दितलों अशें आमी म्हणटात, पूण आजुनूय आमी दिवंक ना नी म्हूण करूंक ना. त्याच पासत आयज देवाची बेसांवां आमकां फावो जावंक ना. देवाचे आशिर्वाद आमच्या थंय येयना, कित्याक आजुनूय आमी देवाचें काम पूर्ण करूंक ना देखून. देवान तुमकां सुद्दां बासावणी दिल्ली आसा आनी ती जोआच्या 3ऱ्या आविसरान आनी 16वे वळीन बरयल्ली आसा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्या, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्या. तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात काय आजुनूय तुमी देवाचेर विस्वास दवरूंक ना? दाविदान देवाचेर विस्वास दवरलो, आब्रामान सुद्दां देवाचेर विस्वास दवरलो आनी देवाची खुशी हीच आसा की आमी सगल्यांनी ताजेर विस्वास दवरचो आनी देवाचे आशिर्वाद आमी घेवचे. खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी आमच्या चिंतनांनी आसा, आमचे येवजणेन आसा. आमी जायतें चिंततात, जायतें येवजितात. आयच्या दिसा कितें जातलें, फाल्यांच्या दिसा कितें जातलें हें आमी पळयतात, पूण जेजून तुजो मोग कितलो केलो हें पळयना. आयज ह्या वेळार तुज्या मनांत कितें आसा, तुज्या काळजांत कितें आसा, तुजी कसली गरज आसा, तुजें मागणें कितें आसा, आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांवूय तुज्या पसत मागणें करूंक पळयतां. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.